नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज आमी करुया अळम्याचे तोणाक. ही हांवें अळमी हाडल्या. अळम्यांक खूब माती आसा. ही अळमी आमकां बरी उदकान धुवन घेवपाक जाय. अळमी हांवें बरी उदकान धुवन घेतली. ही अळमी आमकां शिनून घेवपाक जाय. हाजे आमकां कुडके करून घेवपाक जाय. अळमी हांवें शिनून घेतली. आतां आमी कांदो आनी सोय भाजून घेवया. गॅसार हांवें कायल तापत दवरल्या. तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालतां. तेल तापलें तशें तातूंत हांव कांदो घालतां. हे हांवें 2 मोटे कांदे उबे शिनून घेतल्या. कांदो आमकां बरो भाजून घेवपाक जाय. ब्राउन जायी पर्यंत भाजून घेवपाक जाय. कांदो भाजून जालो. आतां तातूंत आमी सोय घालुया. ही हांवें 1 वळ्याची सोय घेतल्या, म्हळ्यार 1/2 नाल्ल. सोय आमकां बरी भाजून घेवपाक जाय. ही सोय आनी कांदो भाजता आसतना गॅसाची फ्लेम मिडियम दवरल्या. अशी आमकां सोय भाजून घेवपाक जाय. सोय भाजून जाली, गॅस हांव बंद करता. ही सोय आतां आमकां थंड करून घेवपाक जाय. थंड जाल्या नंतर मिक्सरान बारीक वांटून घेवपाक जाय. गॅसार हांवें कायल तापत दवरल्या. तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालतां. 2 कांदे हांवें बारीक कापून घेतल्या. कांदो मातसो तळसून घेवया. कांदो मातसो गुलाबी कलर येईपर्यंत तळसून घेवपाक जाय. कांदो तळसून जालो. तातूंत हांव शिनून घेतिल्ली अळमी घालतां. थोडें मीठ घालतां. 4 सोलां घालतां. ढवळून घेवया, मिक्स करून घेवया. गॅसाची फ्लेम हांवें लो केल्या. लो फ्लेमीचेर अळमी आमकां शिजोवन घेवपाक जाय. हाजेर झांकण घालून अळमी शिजोवन घेवया. कांदो आनी सोय भाजून घेतिल्ली ती थंड जाल्या नंतर हांवें मिक्सरान घालून घेतली. 1/2 चमचो घालता हळदीची पावडर. 1 चमचो घालता गरम मसाला पावडर. हो गरम मसालो करता आसतना हातूंत हांवें सुकी कोथमीर, सुक्यो मिरसांगो भाजून घातिल्ल्यो. हातूंत उदक घालून बारीक वांटून घेवया. पळोवया अळमी शिजल्या जाल्यार. अळमी शिजता आसतना 2-3 वेळा हांवें ढवळून घेतिल्ली. अळमी बरी वेवस्थीत शिजली. तातूंत हांव ग्रायंड केला तो मसालो घालतां. थोडें उदक घालतां. उदक घालता आसतना तुमकां जितलें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे घालात. ढवळून घेवया. चवी पुरते मीठ घालुया. मीठ आमी पयली अळमी शिजता आसतना घातिल्ले, ताका लागून कमी घातलां. ढवळून घेवया आनी हाका बरो खतखतो येवपाक दिवया. ताजेर ओली कोथमीर घालता. ओली कोथमीर घालून मिक्स करून घेवया. ढवळून घेवया आनी पळयात बरो खतखतो येवपाक लागला. गॅस हांव बंद करतां. सामके रुचीक अळम्याचे तोणाक तयार आसा. खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुम्ही नक्की करात. रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन. तोपर्यंत मस्त खायत, स्वस्त रावात. देव बरें करूं.